नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आजपळ्या आईची मुख्य खबर. राज्यात आज रात्रीच्या लॉकडाऊन कठीण क्रम. कारवार 27 एप्रिलच्या रात्री 9 वाजताना राज्य सरकारान लॉकडाऊन जारी केल्ल्यान जीवनावश्यक वस्तूचो खरेदी आणि व्यापार करसाठी मुभा दवन बाकी सगळी दुकानां बंद दवरची सूचना दिला. जाल्यार या कोविड बंदच्या लॉकडाऊनच्या काळात भयान राज्याच्या जिल्ह्यातल्यान कुली काम करचे कार्मिक कंगाल जावन आपली साठली पोटली बांधून आपापल्या मूळ गावात वयच्या उद्देशान रेल्वे बसान प्रवास करच्या तयारी लागलात. कोरोनाचे संक्रमण वाढत असून तेजे नियंत्रण हाडसाठी राज्य सरकारान तेजो बंदोबस्त करसाठी कठीण क्रम घेऊ तयार झाला. प्रत्येक क्षेत्रात संपूर्ण बंद करून अगत्य जीवनावश्यक वस्तू खरेदी करसाठी सकाळी 6 ते 10 वाजतापर्यंत अनुकूल करून दिला. जाल्यार गेल्ल्या वेळार लॉकडाऊना वेळार अशा संकटाक सामनो करचो पडिल्ल्यान आपलो गांव बरो अशें समजून सगळे कामगार आपापल्या गांवांत झारखंड, MP, UP, ओरिसा अशा राज्यात आपल्या कुटुंबा समेत वचूं लागलात. हे पळोवन कार्मिक मंत्री शिवराम हेब्बार हेमी तेमकां धैर्य दिली. कोरोना नियंत्रणाक अनिवार्य कारणान हो निर्णय घेवच पडलो. लोकांक भिवची गरज ना अशें सांगले. तरी कार्मिकांन लक्ष दिलें ना. गेल्ल्या वेळा अशेंच धैर्य दिवन उपाशी तापाशी रावन कितले तरी दुःख भोगले, पण प्रशासनान कसलीच मदत केली ना अशी तेमकां प्रत्युत्तर दिले. जाल्यार आरोग्य सचिव के सुधाकरम हेमी सांगले की देशात कोविड लसिका सिद्ध असून कोणीच भिवची गरज ना. तेमगेली स्वतः सुरक्षा घेवन सरकारान दिल्ल्या कोविड नियमाचे पालन करून संबंधित लोकांन लसिका घेवची अशें कळयले. तशेंच 14 दिवस लॉकडाऊन काळात ही लसिका दिवचे काम बंद उरतले अशें तेमी कळयले. कारवार जिल्हा आस्पत्रेत कोविड पेशंटांसाठी काही बेड आरक्षित दवरा अशें माजी शासक श्री सतीश सैल हेमी सरकाराक विनंती केला. मंत्री विश्वेश्वर हेगडे कागेरी हेमी सध्याच एक लग्न समारंभात वयतना मास्क वापरनासतना गेल्ले. तेमी कोरोना पॉझिटिव्ह जालात अशें कळयलां. जाल्यार आज कारवारात 9 वाजताना रात्रीन लॉकडाऊन जारी केल्ल्यान कारवार गोवा संपर्काचे माजाळी चेकपोस्ट सीमेचेर कितें निर्बंध आसात आनी गेट क्रॉस करचे जाल्यार कितें सरकारान नियम दवरलात, कितें डॉक्युमेंट दिवचे पडटले हे कारवार जिल्हाधिकारीन आदेश दिले नंतरच तेमगेल्या आदेशा प्रमाणे बेगीच माहिती तुमकां पावयतले म्हूण आमी कळवूं इच्छितात.